टुरिस्टांक दूधसागर वाठार दाखोवपा खातीर सरकारान गांवच्यो आनीक 534 जीपी घेवपाक मान्यताय दिल्या। ह्या वाठारांत आतां मेरेन फक्त 98 जीपी चलताल्यो। आमच्यो जीपी लावच्यो अशी गांवच्या लोकांची फाटल्या कांय वर्सां सावन मागणी आशिल्ली। सरकारान जाता तितले बेगीन वायल्ड लायफ नंबर दिवचो आनी गाडी कामाक लावची अशें गांवचे लोक मागतात। दूधसागर पळोवपाक दर दिसा शेकड्यांनी ट्युरिस्ट वतात। सध्या 98 जीपी ट्युरिस्टांक हार्ड वर्क करता आनी दूधसागर वाठार भोंवडायता। आता सरकारान त्या रुटाचेर गावच्यो आनीक 534 जीपी लावंक मान्यताय दिल्या। जीपवाले आता राना खात्या कडच्यान वायल्ड लायफ नंबर मागतात। त्या सरकाराच्या हांव पयलीं स्वातीक अभिनंदन करता आनी ज्यो 534 ज्यो सरकारान ऑर्डर दिवन जो मागीर वायल्ड लायफ नंबर आसता तो वायल्ड लायफ नंबर इश्यू जो तो बेगीनच्या बेगीन तेंच्यांनी दिवचो। दिसाक आतां 300 ते 350 ट्रिपी जाता। 300 ते 350 दूधसागर सध्याचे ट्रिपी मारता ते कितले मारता 98 जाण 98 तीन मारला 3 ट्रिप मारता का 1 तारखेक 2 तारखेक म्हणल्यार आमकां जो वायल्ड लायफ नंबर आसा तो ज्यो गाडी ज्यो हाडटा तांकां नंबर दिवचे अशें हांव तेंच्यानी मागणी करता। आतां हेंच्यांनी जो आरोप केला 98 गाडयांनी म्हाका तेंच्यांनी सांगचे 17 वर्सां जर तेंच्यांनी गाडी जर चलयल्या म्हणटा जाल्यार 17 वर्सां कितल्यो गाडयो आमच्यो पंचायतीच्यो जावं मोले पंचायतीच्यो गाडयो घेतल्यो हे तेंच्यांनी सिद्ध करून दाखोवचें अशें म्हाका आरोप करपाचो आसा। कितें जें कितें चलता फक्त तें तुमी जे कितें 98 गाडी जे आसा तेंच्यांनीच करपाचें, बाकीच्या गांवांक कोणाक बेनिफीट दिवपाचें ना काय कितें। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर विवेक प्रभू। साईबाबाच्या जिवनाचेर सबका मालिक एक ह्या महानाट्याक लोकांनी प्रचंड प्रतिसाद दिलो। बुधवारा महानाट्याचो म्हापशां बोडगिणी पयलो शो जालो। ह्या महानाट्या खातीर 2 माळ्यांची स्टेज उबारल्या। मुख्यमंत्री पर्रीकारान महानाट्याचें बुधवारा उक्तावण केलें। 6000 चौखण मिटराच्या स्टेजीचेर 182 कलाकार आशिल्लें हें महानाट्य 25 ते 29 डिसेंबर मेरेन गोंयकारांक पळोवंक मेळटलें। फूलों की खुशबू लगा कर आई है, दूल्हे राजा के दिल पर खुशी छाई है। लेकिन बाबा हमारे पास तो तेल नहीं है, तो दिए कैसे जलेंगे? मालिक है ना बेटा। रणजी ट्रॉफींत गोंयान केरळाक 3 विकेटींनी मारले। मॅच पर्वरे गोंय क्रिकेट अकादमीच्या ग्राउंडार जाली। मॅचीच्या निमाण्या दिसाक गोंयाक जिखपाक 97 रन जाय आशिल्ले आनी गोंयच्यो 5 विकेटी उरिल्ल्यो। गोंयच्या हर्षद गडेकारान मारिल्ल्या हाफ सेंच्युरीच्या आदारान गोंयची टीम जिखली। ह्या जैताक लागून गोंयची क्वॉर्टर फायनलीक पात्र थारपाची आशा अजून जिती उरल्या। इतल्यान खबराची त्रांगात सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।